भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. अबळे सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मौत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणें. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमीच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो आंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मोरयेक बडवो खबर दिता. आदांव येवेच्या पथकाचो परिणाम जावन मनशाकूळ आत्मीक काळोखान सांपडलें. नेमलेलो काळ भरती जाताच देवान आपल्या एकल्याच पुताक अंकवार मोरयेतय मनशा सैंब घेवन मनशाकुळाचे सोडवणे पासत धाडलो. बडव्यान हाडलेली बरी खबर मोरी संतोषान स्वागत करता. आपूण देवाची खालती साकर्न देवाचे कुशे प्रमाणे आपणे थंय जावं म्हूण ती म्हणटा. देव सोडवणेचें देणें आमकां घडयेन दिवंक शकता तरी तो सोडवणेची चरित्रां रुपीत करता आनी तातूंत मनशांक सहभागी करता. देखून पोरण्या सल्ल्यांत प्रवादी मुखांत्र आनी नेमलेलो काळ भरती जातच ताच्या पुता जेजू मुखांत्र ताचो मोग आमकां उगडापो करता. सोडवणेचे चरित्रेंत देवान मोरयेक भागीदार केली आनी तिणें पळय हांव सरेस्पराची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणून देवाचे कुशेक कल्तिमान घालो. अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो. पवित्र आत्म्यान दिवच्या संतोषान भरलेले अंकार मोरये सर्वांती देवाचे कुशेक काल जावंक आमकां शिकय. तुज्या पुतान जेजून आमकां दिल्ल्या सोडवणेच्या संतोषान जियोवन ताच्यो आज्ञा पाळून सर्गींच्या सुखाक पावची कृपा तुज्या बळादीक मजतीन आमकां तूं लाभय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदां सर्वता। आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी हेमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता। आवयपण एक भाग पूण देवापुताची आवय जावचें वर्तें भाग। मोरी देवापुताची आवय जाली। तिका इतलो वर्तो संतोष भोगलो की ती धांवाधांवी एलिझाबेथी सरशी गेली आनी तिचे लागीं तिचो संतोष वर्णूंक लागली। एलिझाबेथीनी मोरयेचें भाग मानून घेवन देवाक अर्घा दिली आनी उपरांत मोरयेन स्तुती किर्तना मुखांतर देवाची महिमा वाखणली। मोरी देवाची बरी खबर प्रगटलेली प्रथम स्त्री म्हणयेन तिणें देव तिचे सय मनीस जाला म्हणलें सत संतोषान एलिझाबेथीक परगटलें आनी त्या परगटणेक पुरक जावन 3 म्हयने एलिझाबेथीची तिणें सेवा केली। सडवणेची बरी खबर प्रगट करूंक आनी सेवेचें जीवन जियोवंक मरी आमकां आदर्श। तिचे थंय आसलो जेजू देवाचो पूत तिच्या आदर्श जिणेक कारण। देखून मोरयेची देख घेवन संतोषान आनी उर्बेन आमचे भोंवती सोडवणेची बरी खबर आमी प्रगट करया। तशेंच त्या प्रगटणेक पुरक जावन दुबळ्या धाकट्यांची निस्वार्थपणी सेवा करया। संतोष भरीत आनी सुडसुडीत स्वभावाचे आंकवारी मरये देव आमकां हेरां थंय बरें करूंक प्रेरण दितना तुजे बरी त्या प्रेरणांक तक्षण पाळो दिवंक आमकां तूं शिकय। माया मोगस आमच्या जिणेंत पयलें स्थान घेवं तुजी उर्बेस्त जिणी आमकां एक वर्तें प्रेरण जावं। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता। संवसाराचो सोडवंदर जल्मतना ताचे आवयन ताका फाळयांनी गुटलावन एका कावणेर न्हिदायलो कित्याक छत्रान तांकां जागो नातलो। संवसारी राटावळींनीच मग्न जाल्यार जेजूक काळजांत जागो दिवंक कश्ट मारतात। आपले सोडवणेचे कृपेन जेजू आतांय आमच्या काळजा दारार बुडयता। आज आमकां ताचो ताळो आयकता जाल्यार आमचें काळीज आमी दारून करचें नाका। प्रत्येक जावन जेजू आपल्या भावा भयणी थंय जियेता म्हूण वळखून तांचो मोग करचें काळीज आमकां आसूं। जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवन जेजू आमचे मदें आसा। तो आमकां मेळोवंक तवळ तवळ थरावळ रुपांनी येता। देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबान सहज जाल्लें मोगाचें, समाधानाचें आनी भावार्थाचें वातावरण रुपीत करया। अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतरां करण्यांनी सर्वांक परगटया। देवा तुज्या सोडवंदरा थंय संतोष उल्हास भोगचे अंकवार मरये तूं आमची माय म्हूण दाखय, आमकां मोगान वाडय, देव भिरांतीन वागय। आमच्या काळजांनी तुज्या पुताक जेजूक आनी तुका आमी पयलें स्थान दिता। सदांच तुमच्या काळजांतय एकवटून जियोवंक आमकां फावो कर। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर. मोरी बाळोक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोरी आनी जुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेली. सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत फर्मायिल्ल्या प्रमाणे तांणी केलें आनी बाळक जेजूक सर्वेस्पर देवाक समर्पिलो. भुरगें देवाचें देणें हें सत समजल्ल्या मोरयेन आनी सुजेन देवाक अर्गां दिली आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तीम देणें सर्वेस्परा थावनूच येता, देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवासी मनान दिनवासूंक जाय. ह्या संवसारान जल्मोवचें हर एक बाळ देवाच्या मोगाचो गुर्त, हर एक भुरगें नवो भरवसो हाडटा. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक भावार्थान आनी मोगान जियोवंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका सांद्याक देवाच्या आश्रया खाल जियोवंक आदर्श जावंक जाय. मोरयेन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलान भेटयल्लें घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणी म्हूण स्विकार करूंक आनी तांकां क्रिस्तांव भावार्थांत ल्हान व्हड करूंक प्रेरण जावं. संतोसान तशें दुखांत जेजू संगी एकवटलेले भाग्यवंती माये मोरये, आमच्या जिणयेंतलें सूख आनी दूख शांत मनान घेवची कृपा तूं आमकां लाभय माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। पंचो मिस्तर सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा। मोरयेन आनी जुजेन जेजूक सांगाता घेनासतना देवळा तावन पाटी येवचें आनी उपरांत आकांतून दोगांयनी देवळाक पाटी धांवचें आनी जेजू तांकां थंयसर मेळटच संतोशचें। हो एक मिस्तेर देवानस येवजिल्लो तसलो। मोरये लागीं जेजू म्हणटा, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणलें तुमी नेना जाल्यात गी? ह्या उतरांनी जेजू आपूण सर्गींच्या देवा बापाचो पूत देव सैंबांत ताका समासम म्हणलें सत मोरयेक आनी जुजेक उगडापें करता। नजरेताचें कुटाम बागी आनी आदर्श कुटाम। जुदेव कुटुंबाच्यो रिती रिवाज्यो तांणी पाळ्ळ्यो। जेजू 12 वर्सांचो आसतना ताका तांणी जेरुजलेमाक पास्कां फेस्ताक व्हेलो, पूण थंयसर तो तांकां सुकलो। व्हडा कंती दुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो। दैवीक मायपणाचो संतोश भोगलेले भोव भाग्यवंत अंकार मरये पातकाचे बुलोवण्या वरवीं आमी तुजीं भुरगीं जेजूतान पयस वचनाशें देंवसाराच्या पासांतली तूं आमकां निवार। जशें जेजू तुका खाल जालो तशें आमी तुजीं भुरगीं तुजे ससायकाल येता। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये, भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर. सोमिया काकुळत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळत आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये, माये, आमा पासत विनाती कर। देव कृपेचे माये, आमा पासत विनाती कर। भोव नितळी माये, आमा पासत विनाती कर। खत नातल्ले माये, आमा पासत विनाती कर। आपुट्ट माये, आमा पासत विनाती कर। मोगा पात्र माये, आमा पासत विनाती कर। विचित्र माये, आमा पासत विनाती कर। सुबोधिनी माये, आमा पासत विनाती कर। रसनाराचे माये, आमा पासत विनाती कर। सडवणदाराचे माये, आमा पासत विनाती कर। भोवशाणी अंकवारी, आमा पासत विनाती कर। माना पात्र अंकवारी, आमा पासत विनाती कर। परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी, आमा पासत विनाती कर। पदवेदार अंकवारी, आमा पासत विनाती कर। विश्वासी अंकवारी, आमा पासत विनाती कर। दयाळी अंकवारी, आमा पासत विनाती कर। नितीच्या आरस्या, आमा पासत विनाती कर। जाणवायेच्या सिंहासना, आमा पासत विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनाती कर। आत्मीक पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुर्जा, आमा पासत विनाती कर। दाडियाच्या बुर्जा, आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनाती कर। सोल्ल्याच्या आरका, आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दारवाट्या, आमा पासत विनाती कर। पांत्याफाराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे बलायके, आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आश्र्या, आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासत विनाती कर। बोडव्यांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे राणये, आमा पासत विनाती कर। अपोस्तलांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। अंकवारींचे राणये, आमा पासत विनाती कर। समेत सांता भक्तांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। सैंबाच्या खतावीण गर्भी सांबावल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर। सर्गी घेतल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे राणये, आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे राणये, आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, भोगोस आमकां येसोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, दयेन आयक आमकां येसोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, काकुळत आमची कर। तुझे ससायकाल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। आनंद बरीत आनी सदैवी आमक्वारी। भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां आजोवन दवरला। भाग्यवंत आमकार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सा मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, अध्याय 10 वाक्य 13 तावन 16। आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकान तांकां ताचे सरशेन हाडली, पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेस्टायलें। हें पळोवन जेजू भोव चड ना खुशी जालो आनी शिसा लागीं तो म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशेन येवंक सोडा, तांकां आडयनाकात, कित्याक देवाचें राज तसल्यांचेंच सई। सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण देवाचें राज एक ल्हान भुरग्या बरी मानून घेना ताका तांतूं रीग आसची ना। उपरांत जेजून भुरग्यांक पोटलून धरलीं आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. देवाचें उतार हें. ल्हान भुरगीं आदर्श जावंक जेजू आपल्या शिसांक आपोवणें दिता. भुरगीं असहायक, भेदभाव, वायट चिंतिनातल्या स्वभावाची, ती तांची सीमिताय, उणेपण कसलीच अडकळ नासतना वळखून घेतात. आमी देवा हुजीर ल्हान भुरग्यां बरी जावंक आमची सीमिताय आनी उणेपण वळखूंक सदांच तयार आसाचें. आमी देवाच्या सक्तेचेर आनी ससायेचेर पातयेवन ताका लब्दोन रावूंक शिकाचें. देवातावन पयस रावल्यार आमी धरणीक शेवटातांव आनी सलवातांव. ताचे थंय रावल्यार आमी यशस्वी जातांव आनी सुरक्षीत आसतांव. ताच्या उतरा प्रकार आनी मार्गदर्शना खाल आमी चलूंक शिकया. नित्याधार मायेक नोवेनाचें मागणें. नित्याधाराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. नित्याधाराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. नित्याधाराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. भोव भाग्यवंती आनी खतावीण आंकवारी आमचे माये, तूं आमचो शाश्वीत आदार, तूं आमचो आसरो आनी तूंच आमचो भरवसो. आज आमी हांगा तुका मेळोवंक आयल्या. तुवें आमकां देवातावन जोड दिल्ल्या सर्व उपकारां खातीर आमी तुका अर्गां दिता. नित्यादराचे माये, आमी तुजो मोग करता आनी तुज्या मोगा खातीर तुजी सेवा आमी सदांच करतल्या आनी हेरांकी तुजे तें हाडूंक आमचे तांकी भितरलें सर्व करतल्या म्हूण तुका बसयता. नित्यादराचे माये, तुका देवा लागीं आसचे विशेश सळावळीन हे उपकार आमकां ताचे कडचे जोडण दी. ताळणेचेर जैत व्हरूंक गटाय, जेजू क्रिस्ताचो संपूर्ण मोग, एक भाग्यवंत मोर्न आनी हाचे वरवीं तुजे सांगाता आनी तुज्या पुता सांगाता ससनाचें जिवीत आमी जोडिशें कर. नित्याधाराचे माये, आमचे पासत देवा लागीं विनाती कर. नोवेनाचें मागणें. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, काना शहरांत तुवें तुज्या आवय मोरयेच्या एकाच उतराक मान दिवन उदक आशिल्लें दाका वायनांत बदल्लें. आतां हांगा त्याच तुज्या आवयक नित्याधाराच्या मायेक मान करूंक आमी सांगाता जमल्या वाचता. ह्या तुज्या परजेची मागणी आयकून घे आनी अर्गां ओपून घे म्हूण आमी तुजे लागीं परातून मागता. हे नित्याधाराचे माये, तुज्या भोव पदवेदारा नांवान आमी तुका उलो मारता. तूं जिव्यांची सांबाळणार आनी मोरतेल्यांची बाचावी जावन आसाय. मोगाळी माये, तुजें पवित्र नांव केदाळय आमच्या तोंडार आसतलें. भोवकन ताळणी आमकां आयिल्ल्या वेळार आनी मरणाच्या वेळार तें आमच्या वंटांचेर खेळटलें. तुजें नांव उसारून मात्र आमी दादोशी जावची नांव, बगार आमची दिसपडती जिणी त्या प्रमाणे माया मोगान आमी जियेतल्या आनी तूं आमची शाश्वत आदाराची माय म्हणून परगट करतल्या. हे नित्याधाराचे माये, अदीक वर्त्या पातयेणेन आमी तुजे मुखार येता आनी आमच्या दिसपडत्या जिणयेच्या गरजांनी तुजो आदार मागता. विघ्नां, कश्ट, खंत आनी दूख केदाडाय आमच्या मतीक विराराय आनी बेजाराय हाडटात आनी आमकां देदेस्पोर करतात. देवाची मांडावळ आमकां संकश्टाक व्हरून पायता आनी निर्भागपण आनी आकांत आमचेर येशे करता. हर एक कडेन आमकां मेळटा कुरीस मात्र आनी त्या वरवीं आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक निरास भोगता. हे मोगाडी माये, आमचेर दया दवर. आमच्या गरजांनी आमची जतन घे. आमच्या कश्टांतली आमकां सुटय. पूण आमी ते कश्ट आनीकी थोडो तेंप सोंसी जाय म्हूण देवाची खुशी जाल्यार ते सर्व मोगान आनी सोंसणिकायेन सोंसची कृपा तूं आमकां देवा कडची जोड दी म्हूण आमी तुजे लागीं परातून मागता. हे उपकार तुजे कडेन मागता न्हय पातयेवन आमच्या पुण्याचेर, बगार तुज्या मोगाचेर आनी काकुळतीचेर. हे मोगाळी माये, आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगाता मेळोवन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन बदलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयणी भावा खातीर आमी आतां प्रत्येक थरान मागया. मरिये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबांत प्रकाश फांकोवन दी, तांच्या कुटुंबांत निरंतर समाधान सुख समृद्धी फावो करून दी म्हूण सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये सदां सादार तुजो, जावं दी फळ आमच्या मागण्याचो, पुतान तुज्या केल्या तुका शाबितास्र निर्भाग्यांचो, कुमक तुजी सदांच तयार, भुरगीं माये मागता वादार, कुमक तुजी सदांच तयार, भुरगीं माये मागता वादार. कितलें उठोंक पेसाडल्यारी, परतून परतून पडताच आसाव, अस्कता आमी बाळां तुजी, माये आमकां पाव म्हूण मागता, कुमक तुजी सदांच तयार, भुरगीं माये मागता वादार, कुमक तुजी सदांच तयार, भुरगीं माये मागता वादार. मोगाळ पुता सवे अंकवार मोरी, आशिर्वाद देव आमकां, भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.